Subscribe Go One Update social media channel and press bell icon for latest notification. ఇప్పుడు ఈ former Santander MLA फ्रांसिस सिल्वेराची गाडी जी काल MLA विरेश बोरकरान म्हटलेले टिंटेड आसा पळय ती आयज तो मुद्दम घेवन येयला असेंब्लीन दाखोवपाक बाबा आपणाची टिंटेड हा वो ना ती पळोवपाक ही पळय विलम सिल्वर बाब आज तू गाडी इशू घेवन येयला मुद्दाम दाखोवपाक येयला काल इशू आलो म्हणून कितें हांव गाडी घेवन येयला हांव स्वता तीच गाडी घेवन भोंवता टिंटेड तुजी गाडी टिंटेड आसा म्हणून काल आसा जाल्यार पळय मरे तूं आतां कॅमेरा काडला मरे व्हिडिओ काडला मरे टिंटेड आसा गाडी हांव इतले दिसा तितली तेंप जावन तीच गाडी घेवन भोंवता काल फुडल्यान हिंगाच गाडी आहली हेजे सीसीचे कॅमेराचेर टीव्हीचेर कवतली काल हांव 4 सुमार येयलो 4:30 सुमार येयलो 8 लागून गाडी हिंगा आनी तूं हात गेला 8 जणच गेला हांव हिंगाच आसा मरे आनी हांव सीएमा मेळपाक गेला मिनिस्टरा मेवला सगळे तुमच्याच आमदारान म्हटले तुजी गाडी टिंटेड नंबर सगळें दिलें अरे नंबर आसा GA07N 2124 टक्सन गाडी आनी काल सान हिंगाच गाडी आहा तो म्हणटा विरेश आमचो हांव ताका सदांच बरे भाशेन जापायता खूंय मेवल्यार तूं जाणा बाब विरेश म्हणटा आनी हात दिता मोगान दिता ना नो आमचे सगळे MLA तो आमचोच कांय नो आमचे कोण सगळे 40 जाण MLA आमचेच आनी हांव आतां काल हांव एसेंब्लीन येयल्लो आनी भितरूय आहलो काल तेणें हांव हिंगा विजया बरा नासलो जावं रोहन गांवडे बरा नासलो बरोबर येताले तेन्ना आनीक मागीर हांव आमचो निलेश काब्राला बरो नाहलो तेन्ना प्रेस दिला हांवें ताका पळयलो तो कितें उलयतालो दिसता आनी हांवें मागीर हांव 8 सुमार म्हाका एकल्यान म्हाका भायर सान एक कुकी म्हणून म्हाजो फ्रेंड आसा लंडन तेणें तूं गाडी घेवन टिंटेड गाडी घेवन भोंवता म्हणजे खंयची गाडी रे केन्नाच रे तो व्हिडियो म्हाका म्हणली धाड आनी गोवान रिपोर्टराचो तेन्नाच तेणें न्यूज धाडलो तुजो न्यूज धाडला कॅन्जिलाचो आनी हांव पळयत जाल्यार आनी टिंटेड गाडी म्हाजी म्हणटा तो हांव ताका आतांच ती दाखोवन तेणी येवन चॅक करची आतां हिंगाच फुडल्यान गाडी दवरता आनी ताका सांगता आनी तुमी ताका सांगाय भायर येवन ती टिंटेड गाडी आसा जाल्यार चॅक करात आनी सगळ्यान जावं सीएमाकूय जावन स्पिकराकूय ताणें लॅटर करता म्हणून सांगलें नको ताणें केलां जाल्यार आनी सकाळीं तो एसेंब्लीन बोबाट मारतालो पूण आवाज करतालो आनी हांवें मातसो पयलो तो न्यूज पयलो सीएमाक सांगलें डिमांड ताचेर कितें आसा तें मागीर उलय ट्रान्सपोर्ट डिमांड आसतलें आनी कितें आसतलें तेजेरूच उलय आतां तेजी तर म्हाजी गाडी ताका दिसता जाल्यार तेणें येवन हिंगाच पळोवची आतां तुमी सांगात सिल्वेराची गाडी हिंगा आसा आनी हांव जाणा तुमी सांगतले म्हणून तुमी ताका हाडात आनी दाखयात टिंटेड गाडी आसा जाल्यार म्हाजें कितें करपाचें आसा जाल्यार डिपार्टमेंट करतले कितें एक्शन घेवपाक जाल्यार डिपार्टमेंट एक्शन घेतले पळयत जाल्यार गाडी टिंटेड कशी दिसना ती तुमी पळयात मरे तुमी आतां काडला ताका कॅमेरा व्हरून दाखया आनी ताका हाडून दाखयात हांव बाबा विरेशा कडेन मागता MLA कडेन आमचो MLA तो ताका येवन हिंगा तुमी दाखयात टिंटेड गाडी आसा जाल्यार ताका पळोवन दी जावं कोणाक पळोवपाक जाय जाल्यार जावं स्पिकराक ताणें लॅटर केलां स्पिकरानूय कोणाकूय ताच्या ऑफिसरांक धाडले बेश्टेच तो एलिगेशन करता कोणाचेर म्हाजेर एलिगेशन करता तें करता बाब जे आमचे ऑफिसर आसात पुलीस आसात जे आमचे ट्रॅफीक पुलीस आसात दुसरे पुलीस आसात दुसरे ऑफिसर आसात तेंचेर बाबा एलिगेशन करता तुमकां कांय दिसती पडना काय म्हण सिल्वेराची गाडी येता टिंटेड गाडी येता तें BJPचो तो आसा VIP तो ट्रिटमेंट घेता अशें म्हणटा आनी BJPकूय तो एलिगेशन करता CMाकूय करता आनी कन्सर्न आमचे सगळे सरकाराक करता हें म्हाकाय तेजेर हांव सांगता विरेशाक तुमी आतां ताका बरे भशेन आपयात आनी दाखयात गाडी हिंगाच आसतली कालच्यान नाजाल्यार तो म्हणत आयज तुवें टिंटेड ग्लास काडल्यात म्हणत तेवूय तुमकां सांगता तो काडल्याय म्हणत काडलें जाल्यार कालच्यान पळय हिंगा गाडी 4 सान गाडी हिंगा आसा ह्या CCTVचेर ताका कळटली तुमी ताका सांगात हांव तुमचे कडेन रिक्वेस्ट करता बाब कॅन्जिलाक बाब आमच्या विलियमाक कित्याक दोगांयचे रिपोर्ट चोयल्यात दुसऱ्यांचे पळोवना दोगांयचेरूय कित्याक एलिगेशन करता तुजी सारकी आहा जाल्यार आनी तें म्हाका एकूच तुमकां ताका सांगोंक दिता आनी तुमकांय सांगता हांव ताका बरे भाशेन जापायता तो हांव तो तेज्या फुड्यान दिसलो हो तो त्या वाटेन गेलो जाल्यार ताका कितें जाता म्हण हांवूच नको कित्याक तो तकली भायर काडटा कितें जावं पण
तकलेन कितें येता पण सिल्वेर आपणाक दिश्टी पडला तो कोणाक मेवता कितें करता आमी BJPन आसात आमच्या कडेन जायतो लोक येता आमचे जावं पंचायत येता आमी कितें जाल्यार पूण तुजी टिंटीड ना जाल्यार कित्याक एलिगेशन तुजेर अरे तुमी ताका सांगात मरे आतां आमी सांगात ते जाल्यार आतां दिसती पडटा सो कित्याक एलिगेशन तुका दिसता तुजेर तें कितें जालां म्हण कोण जाणा हांव टिंटेड क्लासान भोंवता हांव कितें हांव केन्ना कितें तेंप जाला फाटी आसली ती तुमी जाणात 2-3 वर्सां पयलीं ती टिंटेड क्लास आमी काडली आनी कांयच ना मागता तुम कडेन ओके कडेन 40 जाण तुमी प्रेस रिपोर्टर आसात कॅनजील विलियम आनी दुसरे आमचे आसात तुम कडेन म्हाका आतां ताका आपयात गाडी हिंगाच दवरता आनी तो म्हणत काल ती गाडी आतां तो घेवन येयला ते काडले म्हण वयल्यान हे पळय CCTV कॅमेरा आसा थिंगाच गाडी कालच्यान थिंगाच आसा 4 वरां गाडी हिंगाच आहली हांव मागता विरेशा कडेन मागता तेणें येवन ही गाडी पळोवची तो बेश्टोच प्रेस घेता बेश्टोच आवाज करता आख्ख्या संवसाराक दाखयता तो आपूण बरें उलयता कितें उलयता कित्याक तो असले नाटकां करता म्हण आमकां समजना ओके तुम्ही आता परत काय कितें म्हटलें तें आमच्यान कांय सांगपाक जाय इलेक्शन येता म्हणल्यार 2-3 वर्सां आसात ते मागीर पळोवपाचें आमी BJPन आसात BJPनूच काम विरेशाक तुजे त्रास जाता दिसता तुका म्हाका कांय म्हाका कांय ना तो MLA आसा तुका तेजे त्रास जाता म्हाका कांय जायना मग गाडयेचेर बा तुमचे इशू कित्याक अरे गाडयेचेर टिंटीड म्हणून आतां म्हाजी एकूच गाडी आसा टिंटेड कितले गाडी येता आसतले ना पूण कितें पूण कारण आसपाक जाय तुका कांय दिसना म्हाका कांय दिसना तेका तुकलेन कितें काल तो हिंगा ना जाल्यार मोगान सांगलां आसतलें तें मोगान मोगान सांगलां उलयलां तें रागान सांगलां तें पळयात मरे एसेंब्लीन तो रागान उलयता मरे व्हडले छाती ना तुका कांय दिसना दुसरें जाल्यार ताणें मोगान सांगलां न्हू मोगान सांगलां मागीर रागान दिसता तुका तो म्हाकाय रागान दिसना मागीर कशें दिसता तुका तेका कितें जाता म्हूण कोण जाणा आतां कितें कसलें कितें जालां म्हूण आतां तुमी तेका हांव जाणा तुमी तेका आपयतले आनी दाखयतले म्हूण आनी दाखयना जाल्यार तो व्हडलो गुन्यांवकारी व्हडलो गुन्यांवकारी म्हणटा हांव विरेश बाब व्हडलो गुन्यांवकारी ती गाडी येवन म्हाजी GA07 N2124 गाडी सो विरेशान एक RTO ऑफिसर कसो ट्रॅफिक ऑफिसर कसो गाडी येवन चॅक करता तुजी अशें म्हणटा तूं चॅक करूंकूच जाय न्हू तेणी चॅक केलें तेणें म्हटलां म्हणून. कळटलें नाजाल्यार कशें कळटलें तेणी दोळ्यांनी ताका पळोवचें ओके दोळे तेणें ओपन दवरचे पळोवचें नाजाल्यार फोकल घालून पळोवचें कितें आसा तें ओके Subscribe Go1 Update social media channel and press bell icon for latest notification.